हे आमचे पळय लोकांचे पळय जे केले पळय जे आसा हो पयलीं पासून जो फुडेंच विकास पळय जो आसा आनी पयलीं पासून हे जे कोणी केला हांवें केला मरे हे कित्याक कितें करता कित्याक कितें बरोबर न्हू कळपा जाय बरोवन कसो आसता पळय ताका भितरल्या काचकुल्या येता म्हाव येलो कित्याक हें जाता तो कळपा जाय तशें लोकांचें हें पळय जे विकासाचे दृश्टिकोनांतल्यान जर पळय मागेली कितें आसा म्हाजो विकास कसलो परमानंट स्ट्रक्चर तो उरपा जाय पर्सनल विकास न्हू परमानंट स्ट्रक्चर ते आसपा जाय हॉस्पिटल आसपा जाय हे आसपा जाय ते आसपा सगळे तरेचें हें जे पळय आमी केल्लें पळय जें आसा तें आसपा जाय रोहित भाऊ दुसरें सांगपाचें म्हणल्यार विधानसभेत तुम्ही उलयता आसतना खूब कॉमेडी करताले अशें एक तुमचो विनोदी प्रसंग सांगता हय विनोदी प्रसंग हांव खूब सांगपाक शकता एसेंब्लींत कितें आसा एक कोण तरी म्हाका रिपोर्टर विचारपाक लागलो पात्रांव मावलो तूं जें कितें उलयता तें ओपोजिशनाक कळटा काय म्हणून हांवें ताका सांगलें मरे तांकां खंय म्हाका कळना एक एकदां हांव कितें उलयता तें कळपा जाय तशें लोकांचें जेन्ना हांव PWD मिनिस्टर आशिल्लो तेन्ना पर्रीकार म्हाका एसेंब्लींत विचारपाक लागलो अजून मरे त्या बाणस्तारचे पुला मारलो पायप कितें हाडूं नाका म्हणून खंयची कंपनी टेंडर दिला काय म्हणून हांवें पर्रीकारा एसेंब्लींत सांगलें मरे हांवें पर्रीकारा सांगलें ही पायप पळय जी आसा आनी ही पायपाची सायज पळय जी आसा आनी कोटेशन पळय जे आसा आनी टेंडर पळय जो आसा सगळे तरेचे पायपाचे पयलीं पासून हेजे पळय आमी पळय केल्ले पळय जे आसा पर्रीकार मारलो पार पडोवची पायपा म्हणून बसलो मरे कित्याक हांवें ताका लास्ट मेरेन सांगूना पायप खंय आहा ती तो म्हाका पणजेची विचारीत हांव ताका वास्को बोडून हाडटा कळपा जाय आनी तशें करपा जाय आनी कितें करता हांव तांकां सदां एसेंब्लींत कितें करतालो तेंच्यान जर म्हाका एक विचारीत हांवें दुसरें सांगप तांकां ते बेजार जाताले बसताले बसपा जाय तेची तकली मॅड करपा जाय कळपा जाय तशें लोकांचे फुडें उलय पळय ताळयो मारता म्हणून तें कळटा कशें कितें तें कळपा जाय रोहित भाऊ सरकार माडाचे तण केले म्हणजे माडा गवत केले तुझे मत कितें हें पळय BJP वाले पळय जे आसा ते माडाक तण म्हणटा हें बराबर न्हू अरे माडाक जर तुमी तण म्हणटा हें बराबर न्हू माडाक कितें जाता नाल्ल कोण काडटा पाडेली काडटा आतां माड जर तण जालो पाडेली कोण जावचो पडलो तणा वयलो तोड जावचो पडलो ना रे करपा जाय मरे कित्याक कितें करता BJP कित्याक कितें करता बराबर न्हू विकास पळय आसता वेगळे पद्दती आसपा जाय दूरदृश्य आसपा जाय हें आसपा जाय तें आसपा जाय आनी आतां लक्षात दवर हेंचे पळय आतां कितें जालां 11 तारखेक तें सगळें म्हाजें आसा कशें आसता पळय भितरल्यान तें खबर आहा आतां हांव म्हणून कळपा जाय म्हणजे सगळें हांवें केल्लें आसा ती पावती पळय जी आसा ती आतां कळटली मरे 11 तारखेक फुडें उलय आता प्रत्येक वेळा तुम्ही आता असा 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 अशी किततरी असा तुझी मत किततरी असा काय बेश्टो बोळा करूं नाका आसा म्हणजे कितें आसा तें फाटले 5 वर्सां पयलीं पासून आसा तें सोंपलें आतां फुडें जें कितें आसा तें सांगप ना खंय आसा तें लोकांचे हे पळय आमकां पळय जे सगळे तरेचो आज जो हे पळय तेंच्यांनी हें दिल्लें आसा कार्निवाल केल्लो आसा तुमी बरे पद्दतीन ऑर्गनायज केल्लें आसा म्युनिसिपालिटीन केलें सेक्रेटरी बरो घातला आमच्याच मनशां तें एक बरें केलें तशें आसपा जाय तशें लोकांचे रोखडें काड आमगेलें चेक भितर कित्याक कितें करचें बराबर न्हू तशें लोकांचें हें पळय जें विकास पळय जो केल्लो पळय जो आसा तो हांव आसा आनी सगळ्या लोकांक खबर आसा हांव कितें तो खबर आसा लोकांक वासू खबर आसा एक खबर आसा तेका सगळ्यांक खबर आसा आनी म्हणून जें आसा तें आसा हें उनूच आसा सोंपोवपाचें आयच्यान ओके देव बरें करूं आनी मातसो म्हणून कितें म्हणून करपा रे कित्याक कितें करता फुडले 5 वर्सां उलोवपा जाय मरे म्हाका कंटिन्युअस तें आतां म्हाका उलोवन जाम करता काय कितें रे कळपा जाय कित्याक कितें करूं नाका करून सारकी जावपा जाय फुडें वचपा जाय सगळे लोक हे वचपा जाय ते आमचे मदीं झगडी लायता आमचे मदीं हें करतात बराबर न्हू आमकां कळपा जाय आमी कितें करता कितें हें करता तें सगळे तरेचे फाल्यां सकाळीं कितें जालें आतां हे वचून तुमी थंय सांगता म्हाका पिडापीड करच्या तें आसा तें बरोबर पळोवपा जाय बेश्टें उलयलें जायना म्हाका घराचे घरा कडेन म्हाका न्हीद पडपा जाय ती कळपा जाय हे तुमी मागीर कोण ना म्हाज्या फाटल्यान तें सगळें केलें आमी एवढे वचपाचें फोंडा पडपाचें तशें लोकांचें हें पळय जें आसा तें आसा कितें आसा तें म्हाका खबर ना देव बरें करूं